burkya Moji shiyakti Surgi jarajan Oslia kusako Takchule burke Tumina sashan Surgi jarajan Tumkana suat Surgi che Rasam che Devacha Burgyache Surgiche Rasamche Devacha Burgyache Surgicharacha Soglavon Vonlo Nui Santoshano Daktule Burge Daktula Burgya Mujnawan Geshon Turma Kasumi Moi pasan getat Surgiche Rasamche Devacha Burgyache Surgiche Rasamche Devacha Burgyache Moso mokotya, daktulia burkya, konwatek ti, anpatkan galit, oslian chagolyak, dadya perbandun, budola durian, takat sorbore, surgiche, rasamche, devacha, burgyache, Surgiche, Rasamche, Devacha, Burgyache, Priticha Mocha, Daktulia Burgya, Bepor Venkenas, Pois Korunakan, Haudumka Santa, Tachia Surkan, Bampache Soda, Muka mol boktat surgiche Rasamche Devacha Burgyache Surgiche Rasamche Devacha Burgyache Soglang tumka Deoborodisyu Tumka Deoborodisyu मोगाच्या अपूर्बाईच्या भुरग्यानो खुशाल तुमच्या आवय बापायच्या बरोबर तुमच्या संदेशकारा बरोबर हांव खुशाल कित्याक पयलींच पावटी तुमी जेजू तुमच्या काळजांत आयज घेतल्यात तर बरे भशेन ह्या मिसांत वांटो घेवया हे मीस हांव तुमचेच पासत भेटयता बाबाचे आनी पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं मोगाच्या भावा भयणीनो आयज आमचे फिरकोचेन एक व्हड खुशालकायेचो दीस आयज एक बरी आनी लांबदीक तयारी करून आमी 20 सोंपुलीं भुरगीं पयलेच फावट जेजू आपल्या काळजांत घेवन फुडें चल्या आनी हे बोड दिसाक आमी विशय घेतला तो जावन आसा जेजू आमच्या काळजांत घेवन भावातान वाडुया आवय बापूय
बातिस्माच्या संस्कारा वरवीं आमच्या आवय बापाय आमकां बावार्थान मुळावी शिकवण दिली. याज्ञिक आमचे याज्ञिक आमकां जेजूचो उपकार देवाचे उतराचे ओळख दिवंक आनी हेर संस्कारा वरवीं ते आमकां भावार्थान वाडयता. संदेशकार दर आयताराक संदेशकार आमकां दोतोनीत देवाच्या मोगाची आनी जेजूची खबर सांगूंक भावार्थान वाजयतात. सेंट फ्रांसीस झेवियर गोंयांत येवन सेंट फ्रांसीस झेवियर कापींग वाजोवन भुरग्यांक आपयतालो आनी दोतोन शिकोवन भावार्थाचे बी ओंपतालो. सान जोसेफास आमचो गोंयचो आपुलबायेचो सान जोसेफास सगल्यांक भावार्थान वाडूंक आदार दितालो. तो श्रीलंकेन गेलो आनी थंय सगळ्या लोकांचो भावार्थ घट केलो. सुपुल्ल्या भुरग्यानो, बरे भशेन वाचून आनी चित्र दाखोवन तुमी ही सुरवातीची उतरां आनी आमचो विशय आमचे मुखार दवरला. हें आमी मनान दवरता आनी ह्या मिसाचे भेटेन आतां पावल मागता. जेजूक आमच्या काळजांत घेवन भावार्थान वाडुया. विशय आयचो सुपुल्लीं भुरगीं तुमी, जेजू तुमचो मोग कोत्ता आनी जेजू कोणाच्या रुपान तुमकां दिसची पडटा? तुमच्या आवय बापायच्या रुपान, तुमच्या संदेशकाराच्या रुपान, तुमच्या टिचरीच्या रुपान, तुमच्या भाव भयणीच्या रुपान दिसती पडटा. पूण केन्ना केन्नाय ह्या जेजूक आमी आमच्या जिवितान तो कितें सांगता तें आयकोंक ना. ताका लागून ह्या वेळार देवाचें बोगसणें आमी मागुया. मोगाल जेजू, आमच्या आवय बापायन आमकां मोगान आनी आपुलबायेन तुजी वळख दिवन वाडयली आनी भावार्थाची बुन्याद आमचे भितर गायली. पूण जायते फावटी आमी मागणें करिनासतना रावल्या, फोट मारल्या. आमच्या उतांनी आनी कोन्यांनी आमी आमच्या देवाक तशेंच आमच्या आवय बापायक दुखयल्यान. आमकां बोगस. आतां आमी सोमिया गायतले. Sumiaka Glutgor, Sumiaka Glutgor, Chrisaka Glutgor, Chrisaka Glutgor, Sumiaka Glutgor, Sumiaka Glutgor. सद पदवेदार देव आमची काकलूत करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणेंच्या जिविताक पावूंक. Amen. Mój Devo, usurgi ani shanti taja ista sosari. Mój Devo, usurgi ani shanti taja ista sosari. Sorvespora deva, surgi charaya,
सोडवेदा देवा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या दूर वैभवापासून आमी तुका वाकांता महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सोम्याची सुख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेले तू संसाराचे पाप कांता आमची काकलूत काकलूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेचे सुख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी प्रितीच्या सुपुल्ल्या भुरग्यानो आयज आमचे फिरगोचेन ट्रिपल सेलेब्रेशन पयले म्हणटा पळय तें तुमी जेजूक पयलीच पावटी तुमच्या काळजांत घेतल्यात आयज व्हड खुशालकाय आमकां तुमच्या आवय बापायन किरीत भशेन दुसरें म्हळ्यार थिंगा पळयात आंकवार मारयेचे इमाज हा आंकवार मारयेन न्हू कोहलेंच पातोक केन्नाच करूंक ना एका लागून देवान तिका कुडी ओतम्या सयत स्वर्गार व्हेली एसाम्शन म्हणटा आमी इंग्लीश भाशेन ही परब आज आमी समोरमता आनी तिसरें म्हळ्यार 15 ऑगस्ट इंडियेक रावतेल्या सगल्या मनशांक म्हत्वाचो दीस कित्याक आज आमचो इंडिपेंडन्स डे 74 इयर्स जातात भारताक ओ इंडियेक ब्रिटिशाच्या रुला सकयली स्वतंत्रताय मेळ्ळ्या तर हॅप्पी जावया खुशाल जावया आनी ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवया हे मिसाचें बलिदान आनी एक पावट सांगता ह्या 20 सुपुल्ल्या भुरग्यां बसत हांव भेटयतां देवाक मानता तसलीं भुरगीं थोरणाटी कशी फुडाराक तोरणाटी आनी वाडलेली कशी ती वाडोवप सर्व राष्ट्रांच्या धोनिया आमच्या मोगाल बापा ज्या दिसा तुवें आंकवार मारयेक कुडियोतम्या सयत सर्गीचे मोहिमेक उबारून व्हेली त्याच दिसा भारत आमचो देश स्वतंत्रताय जोडूंक पावलो ही एक तुजे जाणवायेची आनी मोगाची व्हड खुणा म्हूण आमी दिनवाशी काळजान ओळखून घेता आमचे सर्गीचे मायेच्या आसऱ्या काल भारत मातेची सोमेस्त भुरगीं सर वायटांतलीं सुटोन ओतम्याची स्वतंत्रताय जोडूंक आनी स्वर्गार सुकेश जिविताची भरती भोगूंक पावूं आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजपूत चलयता सासणांच्या सासणांक आमेन बाग्योन पावलून गालसियाकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप बावा भयणीनो
आपले सोतेची जावंक तुमकां आपयल्यांत, पूण आपल्या सोतेच्या निबान मात कुडीच्यो कोशयो पाळी नाकात. बोगोर एकामेकाची सेवा करात. आखी समूर्त एकाच उतरान आटापल्या. तुजो मोग कोत्ताय तसो तुज्या पेल्याचोय कोर. कित्याक एकामेकाक घांस मारून काशात जाल्यार तुमी एकामेकाक नाच करतल्यात. सांगता ते हे, आत्म्या पोरमोने चोलात आनी कुडी मासाच्यो कोशयो पालूंक तुमी पावचिनात. कुडीच्यो कुशयो आत्म्याचेर आड आनी आत्म्याच्यो कुशयो कुडीचेर आड वेतात. त्यो एकामेकाचेर झुजतात देखून तुमकां जाय तितलें तुमच्यान करूंक जायना. देवाचें उतोरें. देवाचे वडकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब एपोरी करून जातलो. Sorvis pora sove morgota galis mochi. Sorvis pora sove morgota galis mochi. सर्वेस्परा सोवे मुरगोट्टा कालीस मोचे. म्हज्या देवा सोवे बोल म्हाका मेळ्ळें. म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हजी सोडवण केली म्हूण हांव संतोसतां. सबाब Sorves pora sove morgota galis mochi. बोलिश्टांच्या दोनू मोदल्या, पूण असोक्तांचें बोल वाडलें. पोटभर जेवतालीं तीं दिसवडो जोडपाक वेतात, पूण बुकेन मोरतालीं तीं आनीक वावराक वचनात. वांसती बायल 7 पावटी आवय जाता, पूण जायत्या भुरग्यांचे आवयक आतां बुजवण ना. जबाब Sorves pora sove morgota galis mochi. सर्वेस्पूर मरण धाडटा आनी जिवीत दिता. कोणांत देंवयता आनी थंयसरली भायर काडटा. सर्वेस्पूर दुर्बलकाय धाडटा आनी गिरेस्तकाय दिता. तोच दोनीर शेवटिता आनी वयर उबारता. जबाब Sorves pora sove morgota galis mochi. गरिबांक तो धुलींतली उखलता, दुर्बलांक तो शेणांतली वयर काडटा. कुंवरां मदें तांकां बसयता, मानाचें आसोण तांकां नेमून दिता. सबाब Sorves pora sove morgota galis mochi. उदकाराक सगळीं उबी रावया. Sorves pora, soy sorves pora, soy sorves pora, soy. Soy sorves pora, soy sorves pora, soy sorves pora, soy. Gordonia amci casa. Givuk tuja podaci udra. Gordonia amci casa. Give tuja podaci udra. Soy sorves pora, soy sorves pora, soy sorves pora, soy. Soy sorves pora, soy sorves pora, soy sorves pora, soy.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेजून सुपुल्ल्या भुरग्यांचेर आपलो हात धरून मागणे करचे खातीर लोकान तांकां ताची सोरशीं हाडली शीस तांकां बोबाट करूंक लागले पूण जेजून तांकां सांगलें भुरग्यांक म्हजेशी येवंक दियात आनी तांकां आडाय नाकात कित्याक सोर्गीचें राज असल्यांचेच मागीर तांचेर ताणें आपले हात दवरले आनी थंयचो भायर सरून तो आपले वाटेन गेलो जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी वाकानी तुका क्रिस्ता सुपुल्ल्या भुरग्यानो जायते फावटी तुमी तुमच्या आवय बापाय बरोबर मिस्साक आयल्यात तुमचे व्हडले भयणी भावा बरोबर मिस्साक आयल्यात आनी ती जेजूक घेताली कोमिन्यांव घेताली आनी तुमी रावताली आमकां केन्ना मेवतलो कोमिन्यांव आतां तुमकां 7 वर्सां वयर जाली थोडे भोव गिन्यान तुमकां फावो जाला आनी तुमची बरी तयारी तुमच्या आवय बापायनी आनी संदेशकारांनी केल्या उपरांत आज जेजू तुमच्या काळजांत येतलो आतां पळयात तुमी घरा कडेन बोशेन जेयतात बोशी जोरी तर मेयी हा लोवलेली हा तुतून जेयतात तुमी ना ती बोशी धुतात एका लागून जेन्ना जेजूक तुमच्या जिवितान घेतल्यात बरें कुमसार करूंक जाय आसलें 13 तारखेर 2 दीस फाटीं तुमी एक बरें कुमसार केला आनी आतां तुमी सारकी क्लीन आसात नितोड आसात जेजूक तुमच्या काळजांत घेवंक हेच भाशेन जितले पावटी जेजूक तुमी घेतल्यात न्हू पातोक तुमच्या जिवितांतले पयस दवरात एक धाकटुली काणी सांगता एका स्कॉलान हुंय एक फेस्त आहलें आनी फेस्तान टिचरींनी जायते रांदलेलें आनी 20 भुरगीं तुमचे भाशेन आहलीं फेस्ताक आपयलेलीं आनी थिंगा आपोल आहले थिंगा चॉकलेटी आहल्यो थिंगा आनीक दुसरें कितें पुलाव आहलो आयज तुमी रांदतले ते भाशेन घरा कोणें तुमचे मामी डॅडीन तयार केलां ते भाशेन आतां एकलो भुरगो येयलो आनी 3-4 आप्पोल काडून बोल्सान घालूंक लागलो टिचरीन ताका म्हटलें पळय देव पळयता ते आप्पोल एकेकल्यान एकूच काडपाचो आतां हो भुरगो मातशें मस्ती आहलो तो दुसरे कोणे गेलो आनी आपल्या बरोबर आपल्या 2 फ्रेंडांक घेवन गेलो आनी म्हणोंक लागलो देव आप्पोल पळयता ह्यो चॉकलेटी जाय तितल्यो काडून दवरया आमी देव आमकां सदांकाल पळयता भुरग्यानो कास्त लावपाक न्हू जायते फावटी तुमची मामी डॅडी म्हणटा तुमकां शेपाय शेमाय करीत भाशेन म्हणटा पळय आं कांय अहें कोर नाकाय देव खास लायतलो देव आमचो मोग कोत्ता केन्ना केन्नाय मामी डॅडी पळय तुमकां कारेक कोत्ता तुमकां जाय ते भाशेन दिना हेच भाशेन जेजू आमचो मोग कोत्ता तो आमकां खास लावपाक रेडी ना तो आमचो मोग कोत्ता देखून तेका दूख जाता जेन्ना आमी रोंग कोत्ता आनी तुमचे सुपुल्ल्या भुरग्यांचे रोंग कितें जेवण वेस्ट कोत्ता आमी दुसरें म्हणटा पळय तें आमकां जरी तर आमकां जाय तें मेळना काल बावडो एकलो कोण कुमसारान सांगतालो हांव मातशें घुस्पलो फादर आपूण फुगोन रावला म्हणोंक लागलो हांव पयलो समजोंक ना फुगोन रावला म्हळ्यार कितें पळय तें मागीर गोबले मामी डॅडीन कितें सांगलां तें दिवंक ना आनी हांव बोंचो करून रावलां कोणा कोणें ओहली मिस्टेक मागीर मामी डॅडीचें नांव आयकप सगल्या उगोट टीव्ही वो मोबायलाचेर खेळप ओहल्यो धाकटुल्यो मिस्टेकी केन्नाय तुमी कोत्तात पूण जेजू कितें कोत्ता न्हू तुमचो मोग कोत्ता आनी आयज पळयलां तुमी आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू कांसार जालोलो थकलोलो जेजू आनीक थकोन भुरग्यांक घेवन आवय बापूय आयली जेजू मातशें तांचेर आशिर्वाद घाल जेजू तांचेर बेसांव घाल म्हूण शीस
जेजू कांसार जाला म्हूण तांकां हाडावंक सोदताले, पूण जेजू म्हणटा ना, धाकटुल्या भुरग्यांक येवं दी म्हजे सरशी. आनी हेंच गायोन आमी गायलां जेन्ना आमी पळय इगोर्जेन भितर सोदताले पळय तेन्ना. आनी जेन्ना जेजू सरशी हीं भुरगीं गेलीं, जेजून तांचेर आशिर्वाद घातलो. जे भाशेन तांचो तो मोग कोत्तालो ते भाशेन हो मोग दाखोवपाक ताणें आशिर्वाद घातलो. हो जेजू तुमचो मोग कोत्ता, हो जेजू तुमच्या काळजांत येतलो. आयज जेजू कसो आशिर्वाद घालता तुमचेर. तुमची मामी डॅडी आहा, तुमची शेपाय शेमाय आहा, तुमची टिचरी आहा, तुमची वाडलेली भाव भयण आहा. जेन्ना ती तुमकां बरें सांगतात, तुमकां कितें तुमचे बसत बरें कोत्तात, तांच्या नांवान जेजू तुमचेर आशिर्वाद घालता. आनी जेन्ना तुमी तांकां आयकोना, तांकां ओकमानाची उतरां उलयता, एक एक पावटी जेजूकूच एके भाशेन आमी दूख दिता. हें कोच्चें न्हू. हांव म्हणटालों सुरवातेक पळयात, जेन्ना जेजूक तुमी घेतात, नितोळ आसोंक जाय, लोवलेलें आसोंक उपकारना. आयज पळय काय बरें धवें फूल ड्रेस, मास्क बसून धवें, मेय बसून धवें दिसता म्हाका. हेच भाशेन आमचें भितरलें जिवीत जावंक जाय. आयज पयलें वाचप आमचे एनी टिचरीन पोरगोट केला आमकां. आनीक ह्या वाचपांत आमी आयकलां आयज आमचो इंडिपेंडन्स डे. आमी फ्री मनशां. फ्री म्हणल्यार कितें? म्हाणे जाय तो हें करूंक जायना. म्हाका दिसता हांव फ्री मनीस, तेजेर वचोन दोन वाजोवपाक जायना. फ्री म्हटल्यार पळय तें सारकें आहा तें करप. आनी हें वाचप आमकां सांगतालें, पळयात तुमी स्वतंत्र मनशां, देवान तुमकां पातकांतलीं बक्षिल्यांत, क्रिस्तांव तुमी जाल्यात, पूण कुडीच्या वोंडावण्यांक सांपडनाकात. हांव जाणा सुपुल्ल्या भुरग्यांक ही व्हडलीं उतरां म्हूण. कुडीच्या वोंडावण्यांक सांपडो नाका म्हळ्यार ल्हान ल्हान पातकां करी नाकात. एवॉयड, पातकां एवॉयड करात. ट्राय टू एवॉयड सिन्स. आनी हे भाशेन देवाक मानवतली तुमी जातली. आवय बापूय आसात, थोडीं जाणां यूट्यूबाचेर आमकां फॉलो करतात, संदेशकारां आसात, दुसरी वडील ह्या गांवची आसात, सिस्टरी आसात. ही सुपुल्लीं भुरगीं आमची, आपुरबायेची. तांकां पळयल्यार आसो येता आमच्या तोंडाचेर. ह्या भुरग्यांचेर न्हू आमचे वरवीं देव आशिर्वाद घालता. ताका लागून म्हजी आनी तुजी जबाबदारी, बरें दितलो मो हांव भुरग्याक म्हज्या, सगलें दिता आसतना तांकां न्हू देव दिवपाक विसर नाका. देवाची शिकवण दिवपाक, तुमी राजी म्हूण दाखोवपाक तांकां कमिन्यांव दिवंक काडल्या. काय बरी वस्त. पूण कमिन्यांव दिवन आमची जबाबदारी सोंपना. हे भुरग्याची न्हेसवण धवी फूल आसा. बावतिजमाक ह्याच भुरग्यांक घेवन येयल्लीं तुमी, आनी तेन्नाय तांकां धवी न्हेसवण घातलेली. आनी पाद्रीन म्हटलेलें, ही धवी न्हेसवण आवय बापाय न्हू, पोदोन मोदोनी न्हू, धवी फूल सांबाळूंक वावरात. आतां फाल्यां घोम रोखडेच ही तोन्नाटी जातली. आनी मागीर आनी थोड्या तेंपान काजाराची जातली. आनी तुमी म्हणटली हाव टायम फ्लू. ताका लागून दर एक दीस गरजेचो. आमचे वरवीं किरीत भाशेन आवय बापाय वरवीं, घरांत आसलेल्या दुसऱ्या वडिलां वरवीं देव ह्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घालता. बरें तें शिकोयात. आनी बरें म्हळ्यार कितें? ती वाडटा तेन्ना न्हू तांकां शिकोयात, बाबा दीस इज रायट, बाय पळय हें सारकें न्हू. हें जरी तर आमी तांकां शिकयना न्हू, एक शीम म्हूण आसता, एक बाउंड्री म्हूण आसता बऱ्या आनी वायटा मदें, ती बाउंड्री नाच जाता. आनी भुरगीं मागीर वाडटा समजून वायट आहा तें बरें आनी बरें आहा तें वायट. जबाबदारी म्हजी बरे भाशेन पाळ्ळी हांवें की ना? फाल्यां जरी तर नाहा जालेलें जालें, हें आमच्या भुरग्यां सवें हांव आनी तूं जबाबदारी न्हू. खुशाल आमी 20 भुरगीं, सुपुल्लीं भुरगीं आमची कमिन्या हांव घेता. तांची जबाबदारी आसा ल्हान व्हड पातकां ना करपाची. तर भुरग्यानो, आयज जरी तर हांव तुमकां सांगता, तुमच्या आवय बापायन म्हाका सांगलें, फादर पळय तें मागणें करूंक येता तेन्ना आमी आपयता तेन्ना येयना, फादर जेवण वेस्ट कोत्ता, फादर पळय आमचें कांयच आयकना, म्हाका दूख जातली ती जातली, जेजूक दूख जातली, जेजूक दूख जातली. आनी मागीर कोहे बरे भाशेन जेजूक आमच्यान घेवंक जातलो. तर भुरग्यांची जबाबदारी
आवय बापायची आनी वडिलांची आमची जबाबदारी बरे भशेन हे धवे फूल आंगले तांणी घातलां, आंगाचें तांणी घातलां, हें भितरलें तांचें जिवीत हेच भशेन धवें फूल दवरूंक. आनी होच आमचो जेजू, जाका इतली आपुरबाय आसली सुपुल्ल्या भुरग्यांची, इतलो मोग कोत्तालो ह्या सुपुल्ल्या भुरग्यांचो, थोड्याच वेळान उंड्या सोऱ्या रुपान ह्या आल्तारार येतलो. तशें लागीं आमी मागुया, सैबा ह्या सुपुल्ल्या भुरग्यांक, ह्या 20 आमच्या सुपुल्ल्या भुरग्यांक जायत्या आनी जायत्या आशिर्वादान तूं भर. भुरग्यांनो आतां उबी रावात, तुमच्यो वाती हातीन घेयात. आतां आमची संदेशकार येतली आनी तुमच्यो वाती पेटयतली. वाती मातशे पयस दवरात आं. ही वात जी हा न्हू ती खुणायता जिवोन जाल्ल्या जेजूक, आनी तुमच्या हातीन जी वात हा ती खुणायता तुमचें जिवीत. आतां जेन्ना हांव विचार तुमकां कोत्तलो, व्हडल्या ताळ्यान जबाब दिया. आमी उबी रावया आनी भुरग्या बरोबर ओय हांव फाट कोत्तां, वय हांव सोत मानता म्हूण आमी जबाब दिवचो. सोयतानांक तुमी फाट करतात ओय हांव पाट कोत्तां. आनी सगल्या ताच्या कामांक तुमी फाट करतात ओय हांव पाट कोत्तां. आनी सगल्या ताच्या बुलोवण्यांक तुमी पाठ करतात. ओय हांव पाट कोत्तां. सोद पदवेदार देवा बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक तुमी सोत मानतात. ओय हांव सोत मानतां. जेजू क्रिस्त ताचो एकलोच पूत आंकवार मारयेतावन जल्मलो. ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी ताका निकी पिलो. तो मेलेल्यांतलो नव्यान जिवोन जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. ह्या आमच्या सुमयांक तुमी सोत मानतात. ओय हांव सोत मानतां. बापा आनी पुता तावन उपजल्ल्या आमच्या जीव दिणाऱ्या पवित्र आत्म्यांक तुमी सोत मानतात. ओय हांव सोत मानतां. काथोलीक पवित्र सभेक, भोगतांचो एकठार, पातक्यांचें भोगसणें, कुडीचें पुनर्जिवनपण आनी सासणांचें जिवीत तुमी सोत मानतात. ओय हांव सोत मानतां. हो आमचो भावार्थ, होच पवित्र सभेचो भावार्थ. तो उच्चारूंक आमकां व्हडवीक आनी अभिमान भोगता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. संदेशकारांनो, मातशे भुरग्यांच्यो वाती पालोया. आतां ह्या वेळार आमची मागणी आमी देवाक उबारतल्या. आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी जेजूची वळख आमकां दितना जेजूचेर बावार दवरतल्यांक आमकां सगळें मेळटा. ह्या बोरवाशान आमकां वाडोवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. मोगाद बापा, नव्या विश्रांचेर घाल. विश्वासान केले आमचे मागणे आय. फुडारीपण देवा कडसून येता.
तर आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी आपली सेवा करून पोरचेन तांकां विचून काडल्यांत म्हूण वळखून सगळें खोटेपण सोडून दिवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. मोगाल बापा, दया दिस आमचेर घाल, विस्वासान केल्ले आमची मागणी आय. आयज आमची 20 भुरगीं नितळ काळजान जेजूक शिवूंक तयार आसात. सदांच ती ताच्या मोगान आनी भावार्थान वाडोवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. मोगाल बापा, दया दिस आमचेर घाल, विस्वासान केल्ले आमची मागणी आय. आयज आमच्या भारतान तशेंच हेर जाग्यांनी क्रिस्तांवांक पिडापेट दितात, धर्म सोडून तांकां बोल करतात. असल्या वेळार ह्या सगळ्या आमच्या क्रिस्ती भावा भयण्यांनी आपले भावार्थाक थीर रावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. मोगाल बापा, दया दिस आमचेर घाल, विस्वासान केल्ले आमची मागणी आय. आमच्या गांवची जायतीं भाव भयणां एक बरें आनी भावार्थाचें जिवीत जिवन मरून गेल्यात. ह्या आमच्या भावा भयण्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. मोगाल बापा, दया दिस आमचेर घाल, विस्वासान केल्ले आमची मागणी आय. सोद पदवीदार देवा बापा, खालत्या खालसार आनी ल्हानवीक मनान कांय आमची मागणी ह्या सुपुल्ल्या भुरग्यां पासत आनी आमच्या पासत आमी तुका उबारल्यात. तुजे येवजणेन ती आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. पवित्र स्नानाची वाट. आमी ल्हान आसली तेन्ना आमकां धवी न्हेसोन घालून आनी ही वाट घेवन आमच्या आवय बापून हे इगोजेन हाडली आनी जेजूच्या नांवान लडणिकान तेल लावन आनी उदक ओतोवन आमकां पवित्र स्नान दिलें आनी आमचें नांव घेवन ही वाट पेटवली. ही वाट पेटवली वाटे भाशेन आमचो भावार्थ आमी सदांच जिवो धरूंक आमकां आदार मागून ही वाटी बराबर आमच्या जिवीत बापा भेटोया. केक केक जावन आसा कुशालकायेची खुना. केक चागतोच सगळीच आमची कूड खुशाल खोशी जाता. आयज आमच्या फिरगोजेंत एक व्हड कुशालकायेचो दीस. आयज ह्या सुपुल्या भुरग्यांच्या जिवितांत जेजू पयलेच फावट भितर सरतलो आनी तांच्या जिविताचो आपूण दोनी जातलो आनी तांचें जिवीत कुशाल आनी गोड करतलो. सदांच मिसांत वांटो घेवन ही गोडसाण तांणी चाकूंक ही केक आमी बापाक पेटोवया.
थोड्याच वेळान हो उंडो आनी सोरो जेजूच्या मासा रक्तान बदलतलो आनी आमकां सासणाचें जेवण तयार जातलें. जेजूक आमच्या काळजान घेतल्या उपरांत क्रिस्ती पावार्थाचें आनी जेजूचें नीज गोवाय कशें जिवंक ह्या वेळार आमचे आवडे ह्या उंड्या सोऱ्या बरोबर बापाक उबारुया. तुझ देण्यान फावो जालो, प्रितुमेन आमकां दिलो. मनशाच्या वावरान केलो, बेजोयता तुका उंडो. म्हज्या भवा भयणानो, हे मोशे आनी तुमचे बलिदान सत पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्रसभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्गीच्या बापा, आंकवार मारेच्या दोबाजीक स्वर्गा वर्णा दिसा ह्या तुज्या अप्रूप देण्या खातीर आनी आमच्या देशाचे स्वतंत्रताये पासत तुका दिनवासून आमी भारताची तुजी क्रिस्ती भुरगीं तुवें धाराळ देण्यांनी भरलोले आमचे भुंयेंतलीं हीं दानां तुका संतोशान भोंपून दिता. त्याच बरोबर सोमेस्त आमच्या भावा भयणीचो वावर, कोश्ट, दूख, संतोश, हुस्के आनी अंतरेक तुका समर्पिता. जेजूच्या ओगोनीत मोगाच्या समर्पणान आमची ही भेटवणी तूं मानून घे आनी सुफोड कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सत पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वथांय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो आमची जाणवाय आनी बोळ, तोच आमचें पवित्रपण आनी स्वतंत्रताय. ताची आवय आंकुवार मारिया, ताणें केल्ले सोडवणेचें प्रथम फळ तिका ताणें पातकांतली निवारून मोरणाच्या घासांतली सुटयली आनी अशें आमचेच सुपूर्ण स्वतंत्रतायेची खुणा आनी बरवसो तिका केली. देखून ह्या संतोशभरीत उत्सवाच्या दिसा तुवें स्वर्गार उबान वेल्ले आमचे माये बरोबर आनी सर्गीच्या सर दुतां भोगता सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता.
पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पुर्तू स्वर्गानी संसार पोल्या तुझ्या वैभवान उत्सर्गीत तुका सोय सोय उत्सर्गीत तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका सोय उत्सर्गीत तुका सोय सोय उत्सर्गीत तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोन आपलीच कुशेन कश्ट मरण सुसूक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका खातीर वचून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणे तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतले पियात. ही म्हज्या रोगताची खाल्स नव्या आनी सासणीक खोराराचे रोगोत पातकांचे बोगसोने मेलच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घूट पुरगोटुया. सोम्या जेजू आमी ओडकता आनी एकाशीतले पियेता. तितलेच पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजे मरण परगोता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणीची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यात त्या आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची ह्या 20 सुपुल्ल्या भुरग्यांची जी आज जेजूक पयलेच पावटी आपल्या काळजांत घेतिली. आमच्या नागवाच्या गांवची, आमचे गोंयची स्वतंत्रताय आयच्या दिसा जोडलेल्या आमच्या भारताची दया आनी राखण कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरे देवाची माई संगती तिचो पोती बागयोन सुसे बागयोन धर्मदुतां आनी सर्वकालीं तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सदपद वेधार बापा
सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मोनान दवरून ताणे शिकयलेले प्रार्थोन धीर घेवन गावुया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य आमकां येवं, तुझी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं. आमचो दिसपट्टो आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताल्लेत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे परवडे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोची येताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटा ती. शिलेच्या जेवणाक आपयल्यात ती सगली सुवाली. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ह्या भुरग्यांची गोरचीं घोडे यूट्यूबान ह्या मिसांत वांटो घेतात. तांचे पासत हे ओथमीक कोमिन्यावाचे आमी मागणी करुया. म्हज्या जेजू, म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सोद्दां तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू. मोग करता जेजू. आनी तुका म्हज्या ओतम्यान म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमोलीक तुजें भोव ओमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओथमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां. आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोचरो म्हाका कधीच निर्मू नाका. आमेन. बोसात पयात भुरग्यानो, आतां तुमकां तुमच्या टिचरींनी मांडावळ शिकयल्या. जी मांडावळ तुमकां शिकयल्या ते भाशेन तुमी जेजूक तुमच्या काळजान घेवंक येतल्यात. भक्तीपणान भावार्थान येवया. तुमचे बरोबर तुमची आवय बापूय वो घरचीं येतली. खूब मोग करता आमी तुमचो, पूण ताचेकीन सुबेज जेजू तुमचो मोग करता. तर हें मनान आमी धरुया आनी ह्या भुरग्यां बसत आमी वाडलेलीं मागोत रावया.
Mogajisuyo tuyo bawa punim betungyo. Mogajisuyo tuyo bawa punim betungyo. Kalsatam charavugyo Chivitam chibudugyo. Mogajisuyo tuyo bawa punim betungyo. Kodai tuji ditudi Boswaram kahar tuji Sunto susoyam kadi Favotitli polaiki Kodai tuji ditudi Boswaram kahar tuji Sunto susoyam kadi Favotitli polaiki Mogajisuyo tuyo bawa punim betungyo. Mogajisuyo tuyo bawa punim betungyo. Kalsatam charavugyo Chivitam chibudugyo. Mogajisuyo tuyo bawa punim betungyo. Monatirai bawartan Kushukotai visvasa Kaza peto yacheunan Deva pelya chamogan Monatirai bawartan Kushukotai visvasa Kaza peto yacheunan Deva pelya chamogan Mogajisuyo tuyo bawa punim betungyo. Mogajisuyo tuyo bawa punim betungyo. Kalsatam charavugyo Chivitam chibudugyo. Mogajisuyo tuyo bawa punim betungyo. Sogliakam kakaltikor Tuji sarki nirmokor Sogliakore mokalkor Tuzochi surupkorkor Sogliakam kakaltikor Tuji sarki nirmokor Sogliakore mokalkor Tuzochi surupkorkor Mogajisuyo tuyo bawa punim betungyo. Mogajisuyo tuyo bawa punim betungyo. Kalsatam charavugyo Chivitam chibudugyo. Mogajisuyo tuyo bawa punim betungyo. Kodai tuji ditudi Boswaram kahar tuji Sunto susoyam kadi Favotitli polaiki Kodai tuji ditudi Boswaram kahar tuji Sunto susoyam kadi Favotitli polaiki Mogajisuyo tuyo bawa punim betungyo. Mogajisuyo tuyo bawa punim betungyo. Kalsatam charavugyo Chivitam chibudugyo.
मोगाची सुयो दुयो बावा पयलीं बेचूंक यो मोना tirai bawarta kushu kotai weswasa kalsa peto ya cheuna neva pelya chamoga mona tirai bawarta kushu kotai weswasa kalsa peto ya cheuna Neva pelya chamoga Mogachi suyo tuyo Bawa puyling betung yo Mogachi suyo tuyo Bawa puyling betung yo Kasatam charavuk yo Chivitam chibuduk yo Mogachi suyo tuyo bawa puyling betung yo मोगाळ बापा हातांच आमी जेजूक आमच्या काळजान घेतला ताच्या मासान रोगतान आमचें जिवीत फुलतें जालां आमच्या काळजान खुशालकाय हाडल्या देखून आमी तुका आर्गां दिता मोगाळ बाप्पा आयज परत आमी जेजूचो उजवाड घेतला आमचो बाबा तुवें वाडलोय देखून आमी तुका आर्गां दिता जेजू आमच्या आवय बापूय देव संदेशकारां आमच्या याज्ञिकां आनी इश्टां पासत तुका आमी आर्गां दिता ताणें आपलो मोलादीक वेळ काडून तुका बावाटां शिवूंक अत्मीक वाटेन तयार करूंक जायतो तोपूस घेतला हो दीस आमच्या जिवितांत फलादीक केले हे सगोट देण्या पासत आमी तुका आर्गां दिता आमच्या ओसल्या भुरग्यांचे ल्हान विकायेच्या मनशांचे उक्त्या मोनांची येतोल्यांचे सोर्गींचे राज भुरग्या भाशेन रावत ल्हान विकायेन चलोत सगल्यांक आमकां मेळटोलें सोर्गींचें राज ल्हान भुरगीं आमी सुपुलीं सोम्या जेजूच्या मोगाची वेंगेन ताचे आमी केल्चोली आपुरबाय ताकाय आमची ताच्या राजाची बागेली सासनाक आमी जा
वेंगीन ताचे आमी केळटोली आपूण बाय ताकाय आमची संवसारांत आमी जियेतना जिवितान पावला मारतना पावला पावलार आमी सोदतल्या राज कालिस्तांचे मोगाचे रूपनेतांचे देवाचे असल्याच काळजांक मेळटोलें सोर्गींचे राज ल्हान भुरगीं आमी सुपलीं सोम्या जेजूच्या मोगाची वेंगीन ताचे आमी केळटोलीं आपूण बाय ताकाय आमची ताच्या राज्याची बागेली सासनाक आमी जातोली वेंगीन ताचे आमी केळटोलीं आपूण बाय ताकाय आमची आपूण बाय ताकाय आमची प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, मोहिमेक पावलोले आंकवार मायेच्या मोहिमेवंत पुताची कूड आनी रोगोत संतोश बरीत काळजान घेतल्या उपरांत हे मागणे आमी तुका विस्वासान करता. आपल्या देशाचे उदरगती पासत भारत मातेच्या भुरग्यांनी केल्ल्या प्रयत्नांचेर तुजो सुभाम आशिर्वाद पडूं. आमच्या देशांत नीत शांती आनी मोग नोंडू आनी आमी समेस्त आंकवार मारयेच्या पावलांनी चलून तिच्या सांगाता स्वर्गार सुखेस जिविताचे बोरतेक आनी पुनर्जिवंतपणाचे मोहिमेक पावूं. तुज्या पुता जेजूचे नांवी मातशे बसात. सोदांचे एनावन्समेंट मारिना पूण भुरग्यांच्या खेरीत ह्या सोमोरवणे खातीर थोडे दिनवास जे काळजांतान येता. पयले सुवातेर हांव ह्या सुपुल्ल्या भुरग्या पासत देवाक दिनवासता. बरे भशेन कुमसार केले, बरे भशेन तयारी केली आनी आज कितल्या भावार्थान भोक्तीपणान जेजूक घेतलो. जे जे मिसान तांकां कितें कितें ल्हान वो व्हड वोस करूंक सांगलेली बेस बरे भशेन केली. तांच्या आवय बापायकूय शाबासकी दिता कित्याक तुमी तांकां बरे भशेन तयार केल्या. आनी भुरग्यांक तुमकां किरीत भशेन दिनवासता. कित्याक जाणा तूं 1 तारखेर मायाचे आमचो कोमिन्या हांव जावचो आसलो. केन्ना जातलो फादर, केन्ना जातलो फादर, कोण कोण म्हाका म्हणटाली. पूण शेकी ह्या व्हड पवित्र दिसा, बागीवंत दिसा, बागी दिसा हो कोमिन्या हांव पयलेच फावटी तुमकां मेळ्ळो. तर देवाक दिनवासुया आनी आवय बापायच्या पासियेंसा खातीर हांव दिनवासतां. पळय आयज सगलो शो उपाधिकाराचो पूण काम कोत्ता संदेशकार. काल हिंगा 10 वरांचेर बसून आसली, मेहनतीन तयारी कोत्ताली. हें बेश्टेंच तयार जायना, सगलें डेकोरेशन केलां आनी सगल्यो वस्तू प्रेपरेशन केलां पळय तें. तर सगल्या संदेशकारांक काळजांतान दिनवासता. किरीत भशेन खोमिन्याच्या भुरग्यांक शिकयतल्या संदेशकारांक एनी आसा, युजीन आसा, कामन आसा, ग्रेफा आसा, आनी कोण आहा एनी ना न्हू, 4 जाण. आनी कोण आहा, मेलिफा आहा. सो 5 जाणांनी हांणी बरी भशेन तयारी केली ह्या सुपुल्ल्या भुरग्यांची. तांकां शाबासकी. आवय बापायनो तांचे पासत मागात. भुरग्यांनो तुमच्या सगल्या संदेशकारां पासत मागात. एक दिनवासणेचें उतर आमच्या कोयरात बरे भशेन तयारी तांणी केली. सगलीं कामाक वचपाचीं मनशां तीं. तरी आसतना ह्या भुरग्यांक बरे भशेन मिसांत वांटो घेवपा खातीर आनी आमकांय वांटो घेवपा खातीर आदार दिलो. आमचो लार्सन आसा, मिनीन आसा, भुरग्यांक अमोर उगडास उच्चे खातीर ह्या दिसाचो तांणी आयज हे फोटो काडलेले आसात आनी फुडेंय काडटले. आमचो भाव नेवील आहा,
काल सांजे आसलो रिकॉर्ड करपाक मीस आनी आतां हें लायव्ह ट्रान्समिशन करूंक हा तर ताकाय आमी दिनवासूंक फावो आनी दुसरे हा सगले जे आमकां जाय तो आदार दितात पळय ते जायत्या जाणांचे बापूय आवयो शेपाय शेमाय मायाचे पयलेर कोमिन्याव म्हूण आयिल्लीं देवून पडदेसांत आपयती दुर्दैवान अनफॉर्च्युनेटली सकमस्टन्सिक्सांक लागून पयलेर मायाची आमी कोमिन्याव दिवंक पावोंक ना ह्या भुरग्यांक पूण आयज समजता तुमी यूट्यूबाचेर ह्या मिसांत वांटो घेतला म्हूण तुमचें आजीरपण आमकां म्हत्वाचें आसलें पूण तुमी ओथम्यान तरी आमचे बरोबर आसात आनी ह्या भुरग्यां पासत मागता म्हूण आमी तुमचे आभारी आनी आमी तुमचे पासत मागतल्या आतां ह्या भुरग्यांनी न्हू बूक कवर कंपिटिशन आनी बायबल कॅरेक्टर कंपिटिशन केलेलें आतां तांचें इनाम ह्या वेळार आमी तांकां दितल्या ह्या वेळार ह्या भुरगीं तुमी थिंगाच रावात बसोन हांव येतलो आनी तुमकां इनाम दितलो तुमची संदेशकारां म्हाका सांगतलीं आतां लास्टाक कितें जातलें तें सांगता कित्याक चड आतां कोविडाचो टायम आनी म्हाका नाका चडूय योगोत आमी हिंगा रावलो आतां कशें जातलें तें सांगता शेवटाचो आशिर्वाद जाल्या उपरांत भुरगीं फुडें येतलीं सगलीं आनी भुरगीं एकले भुरगें सगल्या भुरग्यांच्या नांवान केक कातोत्तेले मागीर आमी सगल्या भुरग्यांचो फोटो काडटले फकत भुरग्यांचो मागीर भुरगीं आनी संदेशकारां तांचो फोटो आमी काडटले ते जाल्या उपरांत भुरगीं पोत्तून आपल्या सुवातीचेर वेतेलीं आनी जे भाशेन कोमिन्यावांक येयलेलीं ते भाशेन पोत्तून येतेलीं तांची आवय बापूय वो कोण आयिल्लीं आहा तांच्या बराबर तुमी यात भुरग्यांक हांव सर्टिफिकेट दितलो भुरग्यांक सर्टिफिकेट दिता आसतना तिगोडे फोटो काडटले आनी मागीर हिंगा आल्तारा उजीर भुरगे वात बा घेवन आसतले ताका सर्टिफिकेट दिता ती तुमच्या हातीन घेयात वाडलेलीं कोण आहा ती वो भुरग्याक ही फुडें धरून रावात जी कोण भुरग्याच्या बराबर आयला ती हिंगा फोटो काडटली ताणें सर्टिफिकेट घेतल्या उपरांत आनी मागीर ते भुरगे फुडें वेतले मागीर ताका एक मेमेंटो मेळटलो मागीर आमचे CFS चॅरिटीज आहा सदांच आमच्या भुरग्यांक उगडासा कोमी नांवाच्या कितें ना कितें दितात आनी मागीर भायल्यान वचून भुरग्यांक स्नॅक्स दितले ब्लेस केलेलें कोणोस आहा पयल्या मिसाचेर तें तुमकां थिंगा भायल्यान मेळटलें तर बरे भशेन ही मांडावळ सांबाळुया एकलें भुरगें गेलें दुसरें भुरगें येतलें ताचे बरोबर ताची आवय बापूय आनी हें आतां सगले काबार तुमी मागीर भायल्यान फोटो काडूंक जाता कितले आहा पळय ते तुमच्या मोबायलाचेर कितें आहा पळय ते भायल्यान काडूंक जाता सगले काबार जावन हिंगा सगल्यांचे जाल्या उपरांत सगलीं गेल्या उपरांत कोण कोण मागीर इगोचेन येवन फोटो काडूंक सोदता सवकास येयात एक एकले भुरगे आनी ताच्या बराबर कोण येयलेलीं आहा ती येयात आनी फोटो काडात पूण पयलें अशें जातलें भुरगे सर्टिफिकेट घेतले मागीर ताच्या बरोबर कोण येयल्या ती फोटो काडटली आनी मागीर ते भुरगे मेमेंटो ती CFS चॅरिटीसान आमची तांकां एक उगडासाची वस्त हाडल्या पळय ती घेतली आनी भायर वचोन भुरग्यांक स्नॅक्स फावो जातले हे सगल्यांच्या बरेपणा खातीर केल्लें आसा आतां हांव ह्या भुरग्यांक कितें म्हणटा पळय तें इनाम बूक कवर कंपिटिशन आनी बायबल कॅरेक्टर्स कंपिटिशना खातीर दितलो सगळे इनाम जावन दिवन जाल्या उपरांत आमी मागीर ह्या भुरग्यांक ताळयो पेटोवया सगळे इनाम दिवन जाल्या उपरांत
शेवटाचो आशिर्वाद एकूच अनाउन्समेंट हा ब्लड डोनेशन कॅम्प हा जे ऑर्गनायज करता आमचे CFS चॅरिटीज विलेज पंचायत नागवा हॉलान जातले 22 तारखेर ऑगस्टाचे सकाळी 9 ते 1 मेरेन. तुम्ही जाणात जायते फावटी आमकां रगताची गरज पडटा. जरी तर आमी रगत दिले जाल्यार आमकां मागीर ते कार्ड मेवता आनी सोंपेपणी रगत मेळूं येता. तर हे मनान धरुया आनीक ह्या ब्लड डोनेशन कॅम्पान तुमच्यान ब्लड दिवंक जातात जाल्यार पळयात. आयज आयतार जाल्ल्यान भायल्यान थिंगा कलेक्शन बॉक्स आसतले. तुमी वेता तेन्ना जरी तर कितें घालूंक दिसता जाल्यार तातूंत तुमी घालचें. आतां शेवटाच्या आशिर्वादाक आमी उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवय आसूं. आशिर्वाद घेवंक तुमच्यो तकल्यो बागोयात आनी दर एका मागण्या फाटल्यान आमेन म्हूण जबाब दियात. आमच्या मोतीचो आनी काळजांचो दोनी जेजू ख्रिस्त आमची पावलां शांतीचे वाटेर सांबाळूं. आमेन. आमेन. तो आपल्या देशाच्या सर्व लोकांक एकाच बापाची भुरगीं कशी एकामेकाच्या मोगान एकठांवूं. आमेन. पवित्र आत्म्याचे कृपेन सगळे आमचे प्रयत्न आनी अंतरेक आपले कुशे प्रमाणे तो सुफोड करूं. आमेन. आनी सद पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सवे सद्दां आसूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आतां आवय बापूय तुमी मातशे बसात. मागता केक कातरपाची तयारी आमी करुया. Angkuar mari Bapa, sorga vili oba, vili kudi atmya, Diudutacha ora, Bapa Puta Atmya. Santo Sajanada Dinvasuya Sogli Talia Monan Kalsa Bapa Buddha Katmya Santo Sajanada Dinvasuya Sogli Talia Monan Kalsa. हे सायडीच्यान मांड मांड सुरी पळय सुरी आवय बापाय न्हू घरांत आसलेल्या दुसऱ्या वडिलांनो जी भुरग्यां बरोबर आयल्यात भुरगीं आतां केक कातोत्तेली आनी केक कातोल्ल्या उपरांत आमी सगलीं देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं म्हूण गायन गायतले. तुमी मातशे उबे रावात आनी हो तांचेर मागीर हात पातळावन आमचे वरवीं जेजू भुरग्यांचेर आशिर्वाद घालता. मागीर केक कातोल्ल्या उपरांत
जेन्ना देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं म्हूण आमी गायन गायता, भुरगीं हात जोडटलीं, आमी तांचेर हात पातळून आमी तांकां मागीर देवान तुमचेर आशिर्वाद गीत गावया. दुसरी हा पळय ती हात पातळोया आमच्या भुरग्यांचेर, मागीर केक कातरल्या उपरांत. देवान तुमचेर आशिर्वाद घालून आपल्या मोगान तुमकां सांबाळून तुमचेर आपले मुखामोल फांकून संतोष आनी शांती तुमकां दिवं. देवान तुमचेर आशिर्वाद घालून आपल्या मोगान तुमकां सांबाळून तुमचेर आपले मुखामोल फांकून संतोष आनी शांती तुमकां